विचारांत येता, ही शांतादुर्गाची भुमी, हांगा सगळें शांतेन चलता, सगळें शांती शांतेकायेन लोक चलता, अश्या वेळार ही विट्रोली नेचर खंयच्यान येता, द्वेष खंयच्यान निर्माण जालो आमकांच कळना. इतकी हेट्रेड जावपाक कारण म्हणजे म्हाका दिसता, आनी आय एम 100% शुअर की इतकी हेट्रेड जावपाक कारण म्हणजे आमी पयर 9.4 शीट केलां. ते चार्जशीटाचेर बीजेपीक कांयच उत्तर ना दिवपाक, नाजाल्यार दितले आशिल्ले, लोकां कडेन येतले आशिल्ले. हे चार्जशीटाक भिल्या आनी त्या खातीर ते सगळे हे इंग्रजांनी राज करपाचो प्रयत्न केलो. मागीर पोर्तुगीज कितले दीस आशिल्ले, 450 वर्सां तांणी गोंयाचेर राज केले. पूण ह्या इतिहासान फाटीं वचून आमी पळयत जाल्यार महिलांचेर अशे अत्याचार जावं महिलांचो अपमान गोंयांत केन्नाच जावंक ना, बायलांची ढाल केन्नाच करूंक ना आपले राजकारण फुडें व्हरपाक. सो गोंयकारांक हांव अपील करता की हें कितें चल्लां, बीजेपीचें राजकारण कितें चल्लां हें तुमी बारीकसाण पळयात. आनी ह्या राजकारणाचो आमी तर निशेध करताच, जें कितें चल्लां महिलांचो अपमान कितें चल्लां ताजो निशेध आमी करताच. हितून हो जो कांड जाला आतां, ह्या कोणें केला, पोस्टर्स पिजप, डॅमेज करप, नाका आल्ली बुरशी बुरशी उतरां, गोंयच्या संस्कृतीचे अगेन्स्ट वचून जी उतरां हांच्यांनी बरयल्या पोस्टर्सांचेर, हो कल्चर तांचो दाखयता. आनी हांगा आमकां बिफोर इलेक्शन एक रिजल्ट दाखयता, दॅट इज विक्ट्री, टीएमसीची विक्ट्री. टीएमसीची विक्ट्री जाता म्हणूनच